शेमोर, G7, page 100. हो पडे तो येता वासायलो सोडना, हो पडे तो येता वासायलो सोडना, पिरगेयात बेसोडा सोडणार येवचो जालो, तुमची कोतू काडलो, तुमचो बार उबारतलो, ओ पडे तो येता वासायलो सोडना, ओ पडे तो येता वासायलो सोडना. सगल्यांक तुमकां देव बरें दिसता. तुका विशेष कृपा दिवं. सोंपलोल्या टोनी आनी एनी गुदिनो हांचे पासत, सॉरी, सोंपलोल्या जुजे आंतोनियो डिसुजा हाचे पासत एमीस आमी भेटयता. त्याच बरोबर जल्माचो दीस प्रिन्सिया डिसुजा, एजियल दाकोस्ता तांचे पासत मागुया आनी लग्नाचो उत्सव सेल्रीक दे आल्मेदा आनी प्रिन्सिया डिसुजा, देवान तांचेरूय आशिर्वाद घालूंक मागुया. आंबारोल वाडो हांगासर रावतले ह्या कुटुंबा पासत मागुया. Sixtus Dias, Mingel Gomes, Alex Gomes, Dominic Fernandes, Brazinio Vaz, Julie Vaz, Diniz D'Silva, Jerry Mascarenhas, Magdalena Fernandes, Milagrina Pereira. आनी आयज आंकवार मरेची भेट ह्या कुटुंबाक तांची पासत मागुया. रेमी पर Leocadia Viegas, Remy Pereira, Remedian Souza, Lina Fernandes, Carmelina Colimao, Rosario Fernandes, Anselm Araujo, Brenda Gracias. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी हे रितीन फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सुरपुतविदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव अपराध. हे पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारी, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पुरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सुरपदवीदार देवा, तुवें बसायलोल्या सुरबुंडाराक बऱ्या कोन्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचाक आमची काळजां सदां जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सुर्गीच्या राज्यांत सासनाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव, तुजे सव्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेसेच्या मुलाक एक कोंब फुटलोलो आनी ताच्या पालांतली एक कोमरी उपजोतली. ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो देवून येतलो, जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुदीचो आनी पोदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो. तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो फॉर्मोण मारचो ना, पूण प्रमाणीकपणान तो दोलदिऱ्याक नीत करून दितलो आनी प्रितुमेच्या ल्हानवीक कालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो सोब्द निश्ठूर मनशांक मार घालची बोडी, एक उतर उलोवन तो गोश्ट कोट्या मनशाचो नाश करता. प्रमाणीकपण ताच्या पेंटाचें आंगलें आनी सोत ताचे कोमरेचो पट्टो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेता आनी बोकुल्लो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडून फाटीं सरोना आनी पाटकुलो आनी शिवाचे पोर बराबर वेता आनी एक सुपुल्लो भुरगो तांकां राखता. गाय आनी आस्वेल इश्टागोतीन भोंवता आनी ताची पोरां एकठांय न्हिदता आनी शींव बैला भाशेन तोंड खाता. दुदाचे भुरगे सोरपाचे दोलीशी खेळटा, सोपुल्ले भुरगे फुरशाच्या पिलकांत हात घालता. म्हज्या आख्ख्या पवीत पर्वतार ती कांयच वायट करिनात वो नुकसान दिनात. दोर्याक उदकाची बोरती येता तशें सर्वेस्पराचे ओळखीन सगलो देस बरोन येता. त्या दिसा जेसेचें पाल सगल्या पोरजांक एक खुणा कशी उबें रावतलें. सगळीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतली आनी ताचें गोर मोयमेवोन जातलें. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडपकार. आमचो जबाब जातलो. सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. सगळीं म्हणया, सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी, तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब, सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. ताच्या काळार वसतली प्रमाणीकपण आनी शांती. सोंद्री आसोसर शेकान शेक ती तोखतली. एका दोर्या तावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान, न्हंयेच्या देगेर तावन प्रितुमेच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवड. जबाब, सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. उलो मारतल्या गरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो. दोलदिऱ्यांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब, सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसर तें तोगूं. प्रितुमेची सगळीं कुळां ताका लागून आपूण सदय म्हणटली. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब, सोडवणदार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वसतली. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्वराक जोय, सर्वेस्वराक जोय, सर्वेस्वराक जोय जोय. सर्वेस्वराक जोय, सर्वेस्वराक जोय, सर्वेस्वराक जोय जोय. पळय, आमचो सोमी आपलें बोळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. सर्वेस्वराक जोय, सर्वेस्वराक जोय, सर्वेस्वराक जोय जोय. सर्वेस्वराक जोय, सर्वेस्वराक जोय, सर्वेस्वराक जोय जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. एकदां पवित्र आत्म्याचे कुशालकायेन भरून जेजून म्हळें, जेजू काफारनाहून भितर सरलो तेन्ना. एकदां पवित्र आत्म्याचे कुशालकायेन भरून जेजून म्हळें, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया, ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्याक लिपोवन दवरल्यो आनी सुपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका वाखाणटा. ओय बापा, तर हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगर बाप, आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगर पूत, आनी पूत दाखोवन दिवची पुता कशी आसत तो मनीस. आनी आपल्या शिसां वाटेन वळोन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात तें पळयतले दोळे बागी. तर हांव तुमकां सांगता, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी राजा आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना, आनी तुमी आयकतात तें आयकुंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणांनो, जेजू आपली कुशालकाय परगट्टा आनी कुशालकाय परगटपाचें मुख्य कारण म्हळ्यार शिस्त तांकां धाडलोले आपणाचो वावर गांवा गांवांनी करूंक. ते परतून येवन जेजूक रिपोर्ट करतात, तुज्या नांवान आमी प्रवचन केलें, तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले, तुज्या नांवान आमी जायते जाणांक कुशालकाय हाडली, पेकोवणी मेळ्ळी, विजमितां जाली. आनी जेजू कुशाल जाता कित्याक तांणी ताचेर भावार्थ दवरलो. आनी रोखडोच तो म्हणटा, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया, ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्याक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्यांक त्यो उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका वाखाणटा. जाणारांक आनी शाण्याक लिपोवन दवरल्यो. शिकप वायट न्हय, आमी विजडम घेवप वायट न्हय, पूण एक आमकां ताळणी येवंक जाता इंटलॅक्च्युअल प्रायड. आनी एक पाटी इंटलॅक्च्युअल प्रायड आयली म्हणटच फकत आमचें मनूच चलता, आत्मीक वाटेन वाड जायना. ह्या पासत ल्हानविकाय खालतीकाय गरजेची. कितली आमी शिकूं आनी व्हडल्या व्हडल्या पोजिशनाचेर आसूं, खालतीकाय गरजेची. जाणारांक आनी शाण्यांक जेजू सोडवणदार चुकलो, कित्याक ते आपणाची तकलीच वापरूंक लागले. आसा थंयसर ताका तांणी मानून घेवंक ना. आनी ह्या पासत जेजू म्हणटा, बापा, हांव तुका आर्गां दिता ह्या म्हज्या बाबा भयणा पासत, जांणी उक्तेपणान आनी सादेपणान म्हाका मेसियास म्हूण मानून घेतलो. आनी मागीर रोखडोच म्हणटा, बापा आनी पुता मदीं फरक ना, there is no difference. We may attribute different qualities to God the Father, like we may आमी देवा बापाक वर्क ऑफ क्रिएशन, रोशणेचो वावर we attribute work of salvation, सोडवणेचो वावर जेजूक, सँक्टिफिकेशन वावर, पवित्र करपाचो वावर पवित्र आत्म्याक, but we cannot separate them. It's one God, एकूच देव तो, आनी एकलो उंच दुसरो सकल तशें ना तें. आनी ओरोंबाक थावन आसात. आनी जेजू सांगूंक सोदता अदीक करून थंयसर आसलोल्यांक, तुमी देवाक पळोवंक सोदतात. जी कोण म्हाका पळयतात ती देवाक पळयतात. तुमी देव देव कसलो तो जाणा जावंक सोदतात. म्हजें जिवीत तर पळयलें जाल्यार देवाचें काळीज मन तुमकां कळटलें. कित्याक जसो हांव भोगसण्यान बोल्लोलो तसो तुमचो बापूय भोगसण्यान बोल्लोलो. जसो हांव तुमचे सवी हुस्को दाखयता बापाकूय तुमचो हुस्को आसा. दुसऱ्या उतरांनी हांव बाप पवित्र आत्मो एकूच. जो कोण म्हाका पळयता तो पवित्र आत्म्याक पळयता, तो बापाक पळयता. आनी तिसरी वस्त ती सांगता ती म्हळ्यार तुमी पळयतात ते पळोवंक जायते आशेले. राजा रावताले, प्रवादी रावताले, मेसियास येतलो म्हूण. कितें उलयतलो तो, कितें करतलो तो. आतां मेसियास शिसां बरोबर जुदेवा मदें आसा. थोड्यांनी दोळे बंद केल्यात, कान बंद केल्यात, दुसऱ्यांनी ताका पळयला, मानून घेतला. तुमी पळयतात ते पळोवंक जायते जाणां आशिल्ले. जेजू तांकां सांगता. आमकां एक खुशालकायेची वस्त म्हळ्यार ताका आमी पळोवंक ना तरी पूण ताचेर आमी भावार्थ दवरता. आनी हें भावार्थाचें देणें आमकां दिलां देखून देवाक दिनवासुया. कित्याक ह्या भावार्थाचें देणेंच घेवन आमी आमच्या जिविताची पावलां मारता जेजूचे शिकवणे प्रमाणे. आनी ह्यो भावार्थ दिला देखून देवाक आमी आर्गां दिवया आनी अशींच जेजूचे वाटेन चलत रावूंक ताचोच आमकां आदार मागुया. भेटवून एक आमी गायन गावया. सी 30 रुपये भांगर मागिनाय, पान 41, सी 30 पेज 41. रुपे भांगर मागिनाय, आखो संवसार तुजो सायबा, आमची गरजा तुका जाय, भशेन दिता तुका, आमची गरजा उबारता, तुज्या मोगाक आवडटा, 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 आशा आमच्या काळजाची तुका सायबा खोशी लागली, तशी तुज्या मोगाची आमचे भितर आशा वाडली. म्हज्या भावा भयणांनो, हें आमचें बलिदान सोर पुदविदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्वर मानून घेवन. सुर्गेच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली देणी एकठांय करून आमी तुका वोपून दिता. ती तूं दयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशेंच ताचे वरवीं सासनाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थांय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सुर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी सोर तांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर दवरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सोद दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. स्वर्गानी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी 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 तुका सर्वेस्पराचे नावी येता ताकासू उत्सर्गी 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 तुका सर्वेस्पर. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्यानी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समर्पणाव, तुझे मरण जिवणपण आमी परगटाव, तुझ्या येण्याक आमी मोत्रेताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमियांव आमच्या दारी गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुरवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें चुकयलें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें नोतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता हे सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सोबी आसूं. तुमचेय सोबी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवतना गायन गावया. डी 31, मोगाळ जेजू यो तूं यो, पान 64, डी 31, पेज 64. मोगाळ जेजू यो तूं यो, बाबा भयणीन भेटो यो. मोगाळ जेजू यो तूं यो, बाबा भयणीन भेटो यो. काळजान आमच्या रावूंक यो, जिवीत आमचें बदलूंक यो. मोगाळ जेजू यो तूं यो, बाबा भयणीन भेटो यो. गोठाय तुजी दी तुजी, उजवड आमकां हाड तुजी, सोदोस तुजो आमकां दी, बाबो दितली भलायकी. गोठाय तुजी दी तुजी, उजवड आमकां हाड तुजी, सोदोस तुजो आमकां दी, बाबो दितली भलायकी. मोगाळ जेजू यो तूं यो, बाबा भयणीन भेटो यो. मोगाळ जेजू यो तूं यो, बाबा प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसाच्या संवसारांत अथीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तकतल्या देण्याक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आमकां सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता, तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वीस पोर तुमची सवी आसूं. तुमची सवे आसूं. सुरपुदविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणें सामिंगेलीक. सामिंगेल सामिगेल महाबोडव्या, लढाईच्या दिसा तूं आमकां राख. देवसराच्या कोटेपणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी खालतेपणी मागता आनी तूं सर्गीच्या तलवाराच्या कुंवरा देवाचे पदवीन सयतनाक आनी सगल्या खोटे आत्म्यांक एमकोणांत लोटून घाल, कित्याक त्या आत्म्याचो नाश करूंक आख्ख्या संवसाराक जळबळटात. आमेन. मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावया. You 20, सां फ्रांसीस शावेरा वडाकुरा, पान 240, U 20, page 240. San Francis Xavier.